बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवे आसूं. तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो योगकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आयज आमी कार्मेल दोंगरावेली भाग्यवंत आंकवार मारिया हिचें फेस्त संभ्रमता. सगलीं जीं कार्मेलीत आसात मोठा दादल्यांची आनी बायलांची ती सगलीं जाणां हें फेस्त एकदम म्हत्वाचें म्हणून दवरतात. कित्याक सायबीण माय तिणें तांकां राखली आनी सांबाळली आनी तांकां ते बेंतीन दिले आनी जीं कोण बेंतीन घालतात तांकां ती राखता आनी सांबाळटा म्हणून तिणें सांगलें. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो आमी सगलीं जाणां बेंतीन सदांच घालता कित्याक आमी जाणो की सायबीण माय आमकां राखता आनी सांबाळटा. चड करून जेन्ना आमचेर संकश्ट येतात वायट येता विघ्नां येतात तेन्ना ती आमकां सांबाळटा आनी आमकां तातूंत ताळणेन पडोंक दिना. तर तिका आमी दिनवासया कित्याक ती आमचे पासत विनंती करता. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें आमी सगळीं जाणां जोडून घेवया. हांव पातकी सोरपोदेदाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सुदांस आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. मागुया. सर्वेस्परा भोव व्हडत्या बापा, आदल्या कोरोरांत कार्मेल दोंगर तुवेन प्रवाद्याच्या मुण्यारपणान नांवाडलोय आनी नव्या कोरोरांत तुज्या पुताचे माय मारयेच्या दर्शनान तुवेन तो पवित्र केलोय. हे आवयच्या आदारान जेजूक एकवटोन दिसान दीस अदीक पवित्रतायेच्या दोंगरार चडूंक वचूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. देवाचें उतर आतां आमी शिंतीदान आयकुया. जाकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सियोनाची दुवी गायन कर आनी कुशाल जा. ओ पडे हांव येतां, तुजे मदें तिकाण करूंक येतां असो उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकठवतलीं, तीं ताची पोरसां जातलीं. पूण तो तुमचे मदें तिकाण करून रावतलो आनी दोलबारांच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं वळखतली. पवित्र देसांत आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुदाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुजालेम आपले काशाचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूड सर्वेस्परा मुखार ओगे रावूं, कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाणांतावन उठून येता. देवाचें उतर. हें देवाचे वडुकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवास सवे मुरगोडटा. म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवास सवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवेक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागे म्हणटल्यो. सर बलिश्टान म्हाका केली वचापां, पवित्र उरचीत सदां उरचीत ताचें नांव. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. आपली भक्ती कोत्तल्या तांय आमचो देव पिणके पिणकेन काकलोत दया दाखयता. आपलो बलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर काळजांत मनान गर्व धरतल्यांक धांवडायता. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. पदवीदारांक सोदरां वयले शेवटिता
ल्हान विकांक तो माये मोगान वयर काडटा बुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून पोरतिता आमचो जबाब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बालगिता अब्राहमाक आनी ताच्या दुपुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा आमचो जबाब म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा उबी रावया नमान मारिये कुरपेन बोलले सर्वेस्पर देव तुझे सोबे आसा सदोय गे तूं ओस्तोरे मोदें सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावन सोरली आनी भायर उबी रावन ताचे कडेन उलोवंक सोदताली पूण आपणाक ती खबर दितोल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें म्हजी आवय कोण म्हजी भाव भयणी कोण आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता जेजून आमकां सांगलां कोण आपलो भाव भयण आवय पळयती कोण ती जी देवाचे येवजणे प्रमाणे आपले जिवीत सादतात तीच पूण आमी जाणो एके वस्तुरेक कितलीं भुरगीं जाता पळय ती ह्या संवसारांत कितलीं जाणां आसा आमी ती एकेच वस्तुरी पासून जावंक ना पूण एके वतीन वय एव जेन्ना ती आसलेली तिचे सगळें भुरगीं जालीं आनी मागीर आनीक भुरग्यांक भुरगीं जालीं ते भाशेन आमच्यान पळोवंक जाता तें पूण एकेच वस्तुरेन सगळ्या भुरग्यांक काडूंक ना ह्या संवसारांतली पूण आनी एके वतीन आमच्यान हें सगळें पळोवंक जाता देवान हो कारभार आमकां दिलोलो आसा हें सगळें देवाचे येवजणे प्रमाणे घडटा पूण आमचें मन आमी हिचो थिरावंक जाय देवाची येवजण पळय आसा ती आमकां सगळ्या जाणांक देवाची भुरगीं म्हणून मानता आनी आमी देवाचे येवजणे प्रमाणे सगळें आमचें करूंक जाय तो तें करच्याक ताणें आमकां खूब दाखयल्लें आसा आदल्या कोरान ताणें ताका 10 कमांडमेंट्स दिलेले आहे सुमूर्त दिलेली सुमूर्ती प्रमाणे तांचें जिवीत सारूंक नासलेलें ते सुमूर्तीक धरून आनी कितलेशे नेम ताणें काडलेले ते सगळे इतले नेम सगळे तर पाळीत जाल्यार देवाचे येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत सादता म्हणून ते मानताले शेकीन जेजून आमकां कितें सांगलें आमकां ताणें सांगलें देवाची येवजण आमी हे भाशेन पाळूंक जाता देवाचो मोग आमी करूंक जाय सगळ्या तुमच्या काळजान सगळ्या तुज्या जिवाच्या बोळान सगळे तुजे शक्तीन
सगळे तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तूं मोग कोत्तलोय आनी तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो कोत्तलोय. हें सगळें हातून आटापलेलें आसा, एकवटलेलें आसा, तो सारांश जाल्लो आसा. आनी हे भाशेन तर आमी जियेत जाल्यार खरेपणी देवाची येवजणे प्रमाणे जियेतल्या. पूण जेजून आमकां आनी कितें सांगलां, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करूंक जाय. म्हणटच हे भाशेन करच्याक आमच्या लागीं आमच्यो वस्तुंकी जायना, पूण देवान आमकां मदत केलेली आसा. आमकां सगळ्या जाणांक ताणें पोत्तून आपल्या एकपणांत एकवटाय आयलेलीं आसा जेजू सोबे. जीं कोण बावतिजम घेतात तीं जेजूक एकवटून आसात. म्हणजे कितें, हो जेजू आतां पुनर्जीवन जाला न्हय, होच जेजू आतां आमकां सगळ्या जाणांक आपल्या पुनर्जीवनपणांत एकवटायता आनी थंयसर आमकां पोत्तून ताच्या जिवितान तें एकपण आमकां मेळटा. आनी जशे भशेन तो आपल्या बापायची येवजण आपल्या जिवितान पाळटालो आनी तो विस्वासी रावलो, तेच भाशेन जेजूक एकवटून आमी रावलीं की ना, मागीर आमच्यानूय ताचे सोबे हेच भाशेन जियोंक जाता. आनी जीं कोण हे भाशेन जियेतात ती म्हजी भाव भयण आवय सगळीं. तो म्हणिना की म्हजी ही आवय जी आसा ती तें पाळिना म्हणून ना, तो कितें म्हणटा, तिणें जशे भाशेन पाळलां तेच भाशेन तुमी पाळूंक शकता. तिणें कितें म्हणलें, जावं म्हजी सोबें तुज्या उतरा पोरमोणे, पूण हांव आसां तुजी चाकोर, हांव आसां तुजो चाकोर. हे भाशेन खालतेकायेचें जिवीत आमी पत्करूंक जाय. तेन्नाच की देवाचें आपलें राज आमचे सोबें स्थापून जावंक शकता, ताची येवजणे प्रमाणे आमी जिवंक शकता, ताचो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरणा दिवंक शकता. आनी त्या प्रेरणा उदेशी आमी देवाचे येवजणे प्रमाणे उलयतल्या आनी सगळें कोत्तल्या. कार्मेल थंयसर कितें जालें, एलियास हो प्रवादी आसलेलो, तो एका मोठाचें जिवीत जियेतालो न्हय, म्हणटच मोठांत कसो मोठवाशी जिवीत जियेतालो. म्हणटच ताचेशी आनिकूय हे दादले आयले आनी ते थंयसर म्हणून हितून ते दोलींनी जियेताले. मागीर हे भाशेन जियेताना तांचो एक फुडारी आसलेलो, ताचें नांव आसलेलें सायमन स्टॉक. आनी ताका देवान म्हणून हितून गोठाय दिली. तांकां ते पिडापीड दिवंक लागले, सारस सेन्स म्हणटात पळय ते. आनी ताका लागून तांकां थंयसरले भायर वयचें पडलें. हिंग गेले ते इंग्लंडाक आयले, कॅम्ब्रिज म्हणटा पळय थंय. तेन्ना आनी ताच्या आदीं ताणें विनंती केली सायबीण मांय कडेन, आमकां राख म्हणून. आनी सायबीण मांयन तांकां दर्शन दिलें 1206 ह्या वर्सा. तेन्ना म्हणटच थंयसर मागीर तिणें ताका कितें सांगलें, हे बेंतीन तुमी घालात. जे कोण हे बेंतीन मोगान आनी बरवाशान घालतले आनी म्हजेर विस्वास धरून तें घालतलीं, तांकां हांव राखतलीं, तांकां हांव सांबाळटलीं, तांकां हांव आख्खें जिवीत पुरान विस्वासी रावंक घोटाय दितलीं आनी मरणाचे तोंडीर हांव तांकां मदत करतलीं, हें तिणें सांगलें. म्हणटच ताका लागून ते मागीर ते भाशेन जियेले. आनी आमी ह्या दिसांनी बेंतीन घालता. पूण आमी आनी एकूय जाण जावंक जाय की जे थंयसर आविलाची तेरेजा आसा न्हय, तिणेन आनी जुआंव खुर्साचो जुआंव आसा, ताणें कितें केलें, तें पोत्तून कडक शिस्त घातली. आदले पळय आसलेले ते शिस्ती प्रमाणे ती जिवंक लागली. आनी हाका लागून आयज काल ती दोन भाग कशे आसात तांचे, एक म्हणजे एकदम स्ट्रिक्ट आनी एक मातशें नॉन स्ट्रिक्ट. काल्स आनी डिस्काल्स. डिस्काल्स म्हणजे ती पांयांक वाणो घालिनात, अशींच चलतात. हे भाशेन आपलें जिवीत देवाक भेटोवन कशें. म्हणटच आमी तांचे पासत मागया आनी तांचेच पासत न्हय पूण आमच्या सगळ्यां पासत आमी मागया. ह्या वेळार थोडो वेळ आमचे दोळे धांपया, आमचे चुकाचेर जावया. तो आमचे बरोबर सदांच आसा म्हणून आमकां खात्री आसा.
आमी ताका हे परी आजीस जालें की ना ताचो पवित्र आत्मो आमकां आमची मनां उजवाडायता, आमकां शिंकयता, आमकां सगळें दाखयता. तर ह्या वेळार आमी सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासून मागया. हे कोरोना व्हायरस दिसान दीस आमकां बेंकडायता, आमी घाबरता, आमी भियेता. तर आमी सगळ्या संवसारा पासून मागया हे तळमळींतली आमकां निवार म्हणून, आनी आमकां रोखडोच ह्या कोरोना व्हायरसाचो इलाज मेळच्याक आनी दोतोरांकूय ती शक्ती आनी बरेपण तांचे सव्या आमकां घडच्याक आमी आतां मागणी करुया. सूर पोदेदारा आनी काकळुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताचे कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page 33, C13. Shenani sogli konsani biya, somintli sogli fulani pika, moko towaratso, sonto sokoshtanzo, puro medamcha jonatzo. Tori baba dana, dana sobar, gorunia so ekuts, ekuts ansar. Tachi vorvi ami, ekats agyan, ekdai saung ektis, tuche mogar. Tori baba dana, dana sobar, goru tuzo ekuts, ekuts anskar. Tachi vorvi ami, ekats agyan, ekdai saung ektis, tuche mogar. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सूर पोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात हांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व कालयेन सोर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या पुताची ती आवय जाली आनी साशणीक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं,
स्वर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान हूँ सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका जोय हूँ सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोड पोरगो टुया सोम्याचे सू आमी हो उंडो खाता आनी हे काळशींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुझे मरण पोरगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवणपणाचो बरवां सोदून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिचे पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मनवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन सायबीण मायन आमकां जेजूक एकवटोंक जिवंक शिकयलेलें आसा देवाचे येवजणे प्रमाणे ह्या वेळार आमी सगळीं जाणां जेजूक एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन सायबीण माय सारकें आतां म्हणया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दवरून दुतांक पडले आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेच दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ
जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजू केकोठोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आतां आमी आत्मीकपणी स्विकारूंक हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. हांव तुजे सरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page 62, D28. माझ्या जेवणाक येयात, बावट कशी बसत, तुझ्या चुडी रोगतान कशी दादो जायात. माझ्या जेवणाक येयात, बावट कशी बसत, माझ्या कुडी रोगतान कशी दादो जायात. जेजू जिवीत तुझे, जावं दी जिवीत आमचे. जेजू जिवीत तुझे, जावं दी जिवीत आमचे. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्गींचे बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडिल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमकां सगल्यांक माउंट कार्मेलाचे साबणमायेचे परबी दिवं. आनी हें फेस्त आमी समोरमताना आमी सदांच बेंतीन आमच्या गळ्यांत घालून भोंवया, कित्याक ती आमकां राखता आनी सांबाळटा. आनी चड करून मरणाच्या वेळार ती आमकां साणूंक दिवची ना, पूण आमकां राखतली आनी सैतानाच्या चोपक्यांतली आमकां सोडयतली. हे तिणें आमकां सांगलेलें आसा. तर आमी मनांत धरया. सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. जे आमकां हांगसर मदत करतात, तरेतरेची मदत करतात, तितल्यांकूय देवाचो आशिर्वादूय हांव मागतां. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सोवे आनी आसूं. सोरपुदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page 88, F6.